भाग 1 शिकूया. फुलां कडल्यान शिकूया हासपाक, भोवऱ्या कडल्यान गावपाक. हो जो मूस आसा ताका आमी मोवा मूस, भोंवर, गांजील मूस अशेंय म्हणटात. बागवल्ल्या फांद्या कडल्यान शिकूया नमळायेन रावपाक. नमळायेन म्हणजे विनम्र, ताका आमी इंग्लिशेंत हंबल पासून म्हणटात. व्हांवत्या वाऱ्या कडल्यान शिकूया प्रवाहीत जावन वागपाक. प्रवाहीत म्हणजे मुखार वचप. दूद उदका कडल्यान शिकूया खेळीमेळीन रावपाक. सुर्याच्या किरणांतल्यान शिकूया जगपाक आनी जगोवपाक.